बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 10 तारीख भाग्यवंत लॉरेस प्रधान सेवक आणि रक्तसाक्षी हाचे फेस्त आम्ही संभ्रमता. तर आता मोठ्याने ताची जिणी आम्ही समजूंक प्रयत्न करूया. सान लॉरेस ज्या हाचे फेस्त आम्ही ऑगस्टच्या 10 तारखेर संभ्रमता, तो डिसेंबराच्या 30 आणि 1 तारखेर 225 या वर्सा जल्मलो. ताच्या बाळपणाविशयंत आमकां कितेंच कळीत ना. तो एक प्रामाणिक तरणाटो आणि हे ताचे प्रामाणिकपण पापा सिक्स्टस दुसरो हाका मेसवता. त्या देखून तो कितें करता की म्हळ्यार लॉरेसाक जे कितें पवित्र सभेंत आस्त आसा, पयशे आसात, ते गरजेवंतांक वांटचे खातीर तो नेमता. 257 या इसवेंत रोमांत एकलो राय उदेता. ताचे नाव जावन आसा एम्परर वालेरियन म्हणून. तो कितें करता, क्रिस्तवांक दग दिता, जिवेशी मारता. आणि असले संदर्भार पापा सिक्स्टस आणि हेर जायते क्रिस्तांव रक्त साक्षी जावन मरतात, भावार्था खातीर प्राण अर्पितात. आता आपुणी असलेच शिक्षेक फावो जातलो म्हाका आनी वांच ना म्हणून समजल्लो लॉरेस कितें करता, आसली ग्रेस्तकाय जी पवित्र सभेची ती तो दुबळ्यांक वांटता. आता हे रोमाच्या प्रिफेक्टाक रायाक कळटा आणि तो चिंता इगर्जमतेंत वा पवित्र सभेंत जायती आस्त आसा, जायते पयशे आसात. त्या देखून तो लॉरेसाक म्हणटा, अळे जे कितें तुजे लागीं पयशे आसात इगर्जमतेचे ते म्हाका हाडून दी म्हणून. लॉरेस म्हणटा जायत, हांव दिता म्हणटा. उपरांत कितें करता हो, दुबळ्यांक, पांगळ्यांक, विधवींक, निराश्रितांक तो सांगात आपयता आणि तांकां जे कितें ताचे लागीं आसली ती पवित्र सभेची आस्त तो वांटता. तितल्यार तो प्रिफेक्ट तो राय थंयसर येता आणि खंय आसात पयशे म्हूण विचारल्या वेळार लॉरेस म्हणटा, हाळे ही जावन आसा पवित्र सभेची आस्त म्हणून त्या दुबळ्यांक, पांगळ्यांक, विधवींक, पिडेस्तांक तो दाखयता. इतल्यार रागार पेटुल्लो तो रोमाचो अधिकारी लॉरेसाक जिवेशी मारता. आणि ताच्या मार्तीरपणा विशयंत आमकां कळीत आसा. संप्रदाय म्हणटा की ताका कायलीर मासली भाजली बरी तांणी भाजून काडले आणि त्या दुखाच्या वेळार तो हास्कुऱ्या तोंडान ते कष्ट सोंसतालो. आणि संप्रदाय म्हणटा की एक कूस भाजली आणि एक कूस परतून घाल म्हणून ताणें त्या कष्टाच्या संदर्भार सहित सोंसणीकाय दाखयलेली आसा. सान लॉरेसा आम्हा पासत विनंती कर. तर आता देवाचें उतर नियाळचे खातीर पयले वाचप आयचे आमी आयकुया. सान पाऊलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 9
वोळी 6 पर्यंत. बाबा भयणीनो, इतले मोतींत वरा. जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंता. जो कोण दराळ वमता तो दराळ लुंता. हर एकलो आपणे काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. रोडोन म्हणले बरी न्ही, सुरसुरे करनी न्ही, कित्याक हस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसशी करची, देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तके बरयलेलें आसा, उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. वमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळोसो करता तो देव दराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वचप आमी आयकलें उदारपणा विशांत कोरिंथकारांक सांत पावलो ही शिकवण दिता. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 9 वळी 1-15 तुमी वाचतात जाल्यार आज आमकां नियाळाक दिल्लो भाग कितें गी म्हणून सारकें समजतलें. कोरिंथकारांक उद्देशून सांत पावल सांगता, एका काळार मासेदोनियांत प्राकृतीक विकोप जाल्ल्या वेळार तांचे कुमकेक अखायेचे भाव सांगत आयिल्ले. आनी आतां मासेदोनियांत दुसरो कितेंगी प्राकृतीक विकोप आयिल्ल्या वेळार सांत पावल कोरिंथाक येवन तांचे लागीं ह्या विशयांत कुमक करूंक विनंती करता. कुमक कशी करीजे, कितें दिजे आनी हाचो प्रतिफळ कितें ह्या विशयांत सांत पावल तांकां शिकवण दिता. पयल्यान कशें आनी एकल्या कुमक करीचें वा उदार मनान कशें दान दिवचें. सांत पावल सांगता, तुज्या काळजान निर्णय केल्ल्या प्रकार तूं दी. म्हळ्यार ताणें इतलें दिलां, हाणें इतलें दिलां देखून म्हजी दवलत दाखोवंक हांवें दिवचें न्ही. म्हजे तांकी प्रमाणें हांवें दिवचें. म्हज्या काळजांत हांवें निर्णय घेतिल्ले बरी हांवें दिवचें. दुसऱ्यान रोडोन न्ही, वत्तायेक लागून न्ही, सुरसुरोन वा पुरपुरोन न्ही. सिरकाच्या ग्रंथांत अध्याय 18 वळ 15 अशी सांगता, तुज्या बऱ्या करण्यांक कळंक हाडिनाका, निष्ठूर उतरांनी तुजी दानां पाड करिनाका. म्हळ्यार रडोन रडोन दान दिवन सगळ्यां कडेन सांगून येवचें हें नीज दान न्ही. असलें दान सिराक म्हणटा तुवें केल्ल्या बऱ्या कामाक कळंक हाडटा. देखून दान आपरास एक उतर चड मोलादीक. तशेंच सिराक आनी एक उतर सांगता, एके बरे काणिके प्रास एक उतर अदीक बरें. पूण दयाळ मनीस काणीक आनी बरें उतर दोनी सांगात घालता. तरी फुडें आमची सवय आसता की आमी उदार मनान कितें दिता पूण त्या विशयांत आमची बडें सांगत येता. सिराक म्हणटा हेरांक सांगून येवचें प्रास ती काणीक वा तें दान दिनातल्यार बरें. पूण जो कोण दयाळ आसा तो मनीस काणीक तशेंच बरें उतर सांगाता घालता. तर कशें दिजे? सांत पावल सांगता, हस्त्या तोंडान दिया. म्हळ्यार तोंड काळजाचो आरसो. काळजांत कितें बरें मागून तुमी दितात तें तुमच्या तोंडार परजळटा.
हास्याद्वारे ते प्रतिफलीत जाता. थोड्यांनी विचारचें आसा, आनी एकल्याक कित्याक दिजे? तांचे हात पांय सोमा आसात न्ही. तांचें कर्म तांणी कर्ण काण गेल्लें, आमी कित्याक दिजे? सांत पावल म्हणटा, आज दी, तुजे कडेन जाता तर दी, कित्याक कोण खंयच्या दिसा रस्त्याक येता म्हूण सांगूंक जायना. त्या वेळार तुका कोणें दिवचें आनी एकल्यान दिजें. देखून आज तूं दी म्हूण सांत पावल कोरिंथकारांक सांगता. दिल्ल्यांत प्रतिफळ कितें मेळटा हाका जाप दिता सांत पावल आनी म्हणटा, तुमचे ती सगळीं देणी उदंड मापान आसाशी करची तांक देवाक आसा. दुसऱ्यान तुमच्या लागीं सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून बऱ्या कामाक दिवंकी तुमच्या लागीं सडीत आसतलें. म्हळ्यार तुमी दिल्ल्यांत तुमकां उणें जावचें ना, बगर ताच्या की दोरत्यान तुमच्या लागीं उरतलें मात्र न्ही, आनीकी थोड्यांक तें दिवंक तुमकां पावतलें. पूण तुमचें मन उदार आसूंक जाय. तुमी दितना खऱ्या मोगान दिवंक जाय. तर कुमोक दिवंक कोणाय कडेन दरबसता आसाचें म्हणून ना, बरोवन वमता तितलें आसाचें म्हणून ना. नीज जावन आजापांक घडचीं कोणाच्या हातांत इल्लें आसा पूण काळीज व्हड आसा ताच्या हातांत आजापांक घडटात. कोणा लागीं मस्त आसा पूण काळीज ल्हान आसा ताच्या लागीं आजापांक घडनात. देखून कुमो करताय जाल्यार नितळ मनान खऱ्या मोगान कर आनी थंयसर तुज्याय जिवितांत एक ना एक दीस तें आजब घडतलें. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, ही सांत पावलाची उतरां कोरिंथकारांक सांगल्लीं आमकांय खऱ्यान लागू जातात. आमी कितेंय दिता जाल्यार आमच्या लागीं दरबसताल्ल्यांतलें दिजें म्हणून ना, इल्लें आसा जाल्यार तेंय खऱ्या मोगान दिलें जाल्यार ताचो प्रतिफळ खंडीजवन मेळटलो. जें कितें देणी उदंड मापान आमचें तें आसात आनी ती दोडती करची तांक देवाक आसा. तशेंच गरजे पुरतें सगळें आसून बऱ्या कामाक आनीक सडीत दिवंक आमकां तोच प्रेरण दितलो. ह्या कृपे देण्या पासत त्याचो समयाचो आदार, प्रेरण आनी उजवाड मागया. भावन आनी भयणीनो, आमी आयचें किर्तन मागया. आयचें किर्तन जो कोण उदार जाता ताका कसलीं बेसांवां राखून आसात म्हणून किर्तनगार म्हणटा. जो कोण आपणातय आसलें गरजेवंता लागीं वांटून घेता, पयशे मात्र न्ही, ताची बोगणां, ताची जाणवाय, ताचें आत्मीक भंडार, ताचो वेळ, ताची तालेंतां खंडीत जावन देवान आपणातय दाखयल्लें उदारपण वळखून घेता. जर एकलो पूण जायनासता हेरांतय वांच्याक उदार जाता, ताचे थंय देवाचें रुपणें पळोवंक मेळटा. कित्याक देवाचो स्वभाव जावन आसा वांचें, दिवचें आनी पुंजावचें न्हय. तर असलो गूण आमचे थंय रुता जावं दी म्हणून हें किर्तन मागतना आमी सर्वेस्पर सर्व देण्याच्या दातार लागीं मागया. श्लोक. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञांक लागून उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत देशांत बळवंत जातली, नितिवंताची पिळगी सुबामपणी बळतली. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. दया दाखोवन उसने दिता, आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता तो मनीस भागी. नितिवन मनीस केदींच हालसो ना, ताचो उगडास सदांकाल उरता. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी. वायट खबर येतना ताका बेभिरांत दिसना, कित्याक थीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. ताचें काळीज ताणें दृढ केलां, तो कित्याकच भियेना. आखरेक ताच्या दुस्मानाक मेळटली ती शिक्षा आपल्या दोळ्यांनी तो देखतलो. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस भागी.
उदार हातान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता. देखून ताचें बरेंपण सदां काळ बळटा. ताची मान महिमा वडत वेता. दया दाखोवन उसने दिता तो मनीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक सा लॉरेसाच्या फेस्ताचे सुभाशे हांव पाठयतां. सांगताच बायबल डायरी विशयंत परत्यान तुमकां हांव उडास करतां. दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकपाक आदार जावन आमी हर एका वर्सा फाटल्या सुमार 10 वर्सां जावन डायरी छापतां. हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, किर्तन, नोवेना, मागणी, सांताची जिणी सकड आटापची ही डायरी हर एका दिसाच्या मागण्याक वैयक्तीक वाचपाक आदाराची. आनी ह्या बायबल डायरेंत तुमकां पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, वार्षिकोत्सव संदर्भी, जुबलेवाच्या संदर्भी आनी कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता. हर एका पेजी फाटल्यान आमी 1000 रुपये कलेक्ट करता आनी हे पयशे दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. फाटल्या वर्सांनी तुमचो आदार आमकां मेळ्ळा. ह्या वर्साय खंडीत तुमी म्हाका आदार दितल्यात म्हणून हांव तुमचे लागीं तुमचेर बरवसतां. तुमची विवर, तुमचो एड्रेस, तुमकां खंयची डेट जाय सांगतच त्या डेटीर कसलें आचरण आसा तें म्हाका वॉट्सॅप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लिओन सल्डाना, मीरा रोड, मुंबय तावन ब्रदर पीटर, फादर स्टॅनी रोड्रिगस, फादर सुरेश सल्डाना, सिस्टर कॅरोलिन ही सकळां कर्मिलीत, डोनाल्ड लुईस मंगळूर तावन, शैला नरोन्ना बेंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदेन नेल्ली फिलोमिना मिस्कीत, उर्वा मंगळूर तावन हिका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.